सीएमाक मेळोंक आयले तेन्ना आमी आज RDAचो कार्यक्रम आशिल्लो तेन्ना डायरेक्ट आमचे बाबूच्या लिडरशिपीचेर सगळे केपेंचे आमचे सगळेच प्रतिश्ठीत सगळे तशेंच पार्टीचे कांय लोक हांगा आयिल्ले मुद्दम जेडपी मागीर नगरसेवक सगळे जाण आनी खास करून ते मुख्यमंत्र्यांक धन्यवाद दिवपाक कारण खूब जाण उलयतना हांव आयकलें की कुशावती जिल्लो हें जें नांव जें मुख्यमंत्र्यांच्या तकलेन जेन्ना आयलें तशें खरोखरूच सगळ्यांनी तोखणाय केली आनी एक बरी मॅसेज आनी तेंच्यांनी गोंयभर म्हणजे गोंयभर कोणेच त्या नांवाचेर कोणेच क्रिटिसायजूय केलो ना आनी खास करून हांव ते सगळ्यांचे प्रतिक्रिया आयकतालो तर म्हाकाय खूब बरें दिसलें की तेंच्यांनी भावनीक नातें कुशावतीचेर आसा आनी त्यामुळे सगळ्या वेगवेगळे बिझनस आसात सगळे कम्युनिटी सगळेच जाण आज मुख्यमंत्र्याक धन्यवाद दिवपाक आयिल्ले आनी म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की हांव तांचे बरोबर कार्यक्रम आशिल्लो म्हणून हांव हांगा पावलो थँक्यू वेगवेगळे सो कितें आज सगळे केपेकार आमी म्हळ्यार सगळे सगळे इलेक्टेड मेंबर जावं की सगळे प्रतिश्ठीत नागरीक सगळे आमी इतल्या खातीर येयल्ले की आयज आमकां तिसरो डिस्ट्रिक्ट तो मेळ्ळो आसा आनी त्याच बरोबर ज्या डिस्ट्रिक्टाक कुशावती म्हूण नांव दिल्लें आसा एक सुंदर नांव प्रत्येक सगळे केपेकारांक एक आनी बाकी तालुक्यांनी बी कुशावती हें सामकें सगळ्यांक आवडलें आसा की योग्य नांव आज कुशावती दिल्लें आसा आनी त्याच बरोबर हेडक्वॉर्टर जे आसले ते आमी केप्याक डॉक्टर आमच्या सीएमान डिक्लेअर केल्ले आसा हाजे खातीर मुद्दम जावन सगळे आमचे केपेकार सीएमाक धन्यवाद मागीर थँक्यू म्हणपाक येयले आमचे खासदार आमचे मदीं आसात तेंचे आमी आभारी आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष ते म्हणटकीच पर जेन्ना डिस्ट्रिक्ट तिसरो जाता म्हणून जरा हें जाल्लो अनावन्स जाल्लो त्या टायमार आमचे केपेकार हे सगळे प्रतिश्ठीत नागरीक सगळे येवन सीएमा कडेन पटोवन सांगलें तेमी की तिसरो डिस्ट्रिक्ट जाता जाल्यार ताका हेडक्वॉर्टर केप्याक जावचें अशी ती विनंती आसली आनी ते कित्याक लागून जावचें हे सगळ्यांनी पटोवन सांगलें की केप्याचो आज पर्यंतचो इतिहास की केप्यां सब डिस्ट्रिक्ट प्लेस ऑलरेडी आसली जो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट जेन्ना आसलो आनी बाकीचे कडेन सब डिस्ट्रिक्ट प्लेस नासली बाकी तालुक्यांनी उपजिल्ल्याकडे नासली तर फक्त केप्यां आसली आनी केप्यां भितर सगळे नॉमिनेशन फॉर्म सुद्धा भरपाक ह्या पांचूय म्हणजे सावळेचे आसतले काणकोणचे आसतले सांगेचे आसतले सगळे भागाचे नॉमिनेशन फॉर्म भरपाक सुद्धा केपें येयी त्याच बरोबर केप्यां जेल धरून ते कोर्ट धरून ते सगळे ऑफिसार डेप्युटी कलेक्टर आसलो TCP आसतले DSP आसतले कागय आसतले म्हणजे A to Z जे उपजिल्हाधिकारी म्हळ्यार डिस्ट्रिक्ट सब डिस्ट्रिक्ट म्हणून जे सगळी ऑफिसार पयलीं पासून आसली ताका लागून जो डिस्ट्रिक्ट म्हणून तुम्ही हेडक्वॉर्टर म्हणून डिक्लेअर करता ते केप्याकच तुम्ही दिवपाक जाय आनी सगळो इतिहास सांगलो सगळे आमचे जे मेन लोक जे आसले प्रतिश्ठीत नागरीक जे आसले त्यांनी सीएमा कडेन सांगले आनी त्या प्रमाणात आज सीएमानी खरो बरो विचार करून आनी खास करून जे कुशावती हे नांव दिवपाचें कोणी सजेस्ट केलें नासलें सुंदर अशें नांव जे सगळ्यांकच आवडले हे सुद्धा सीएमान दिल्लें आसा पूण तें नांव दिल्या बद्दल आनी हेडक्वॉर्टर वा केप्याक दिल्या बद्दल ताचो आभार मानपा खातीर आमी सगळे केपेकार तांकां मेळपाक येयली सजेशन्स कितें सांगला बीन आनी नवीन सजेशन म्हणल्यार आमी तांकां सांगलें आसा की हेडक्वॉर्टरा खातीर जे जागा आमचे खंय उपलब्ध आसा तो सांगलो सगळो आमचे कडेन बऱ्यापैकी जागो आसा गव्हर्नमेंट एक्वायर केलो जागो आसा 2-3 सायटी त्यो सांगल्यो ताचे भायर आमी सीएमानी जे फावंडेशन स्टोन घातली पयलींच्या हेका टर्माक त्या कामाक जे चालना दिवपाची आमी विनंती केल्ली आसा की जो डिस्ट्रिक्ट म्हणले उपरांत सगळी जे कामां म्हणल्यार आमचे बस स्टँड आसतले ताचो ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन घातलो आसा पुलीस स्टेशन जे आसा तातूंत भितर फायर स्टेशन आसा DSP ऑफिसय आसा आनी तातूंत भितर 80-90% काम कंप्लीट जाल्लें आसा दुसरें कृषी भवन जे ग्राउंड फ्लोर 4 बिल्डिंग म्हळ्यार चारय तालुक्यांचो विचार करून कृषी भवनाचो जे टेंडर जाल्लो आसा आनी ताचोय फावंडेशन स्टोन घातलो आसा आर्कायव्ज ऑफिस हे चारय तालुक्याचे आर्कायव्ज ऑफिस थंय येवचे म्हणून आमी पयलींच हे घेतले आसा जेणे करून म्युनिसिपालिटीची बिल्डिंग आसली म्हणजे भाड ह्या गांवांत ती आर्कायव्ज डिपार्टमेंटान दिल्ली आसा आनी ते चारय तालुक्याचे म्हणजे केपें सांगे काणकोण आनी धारबांदोडा हे थंय येवचे अशें म्हणून ऑलरेडी तेंचे कडेन दिला आनी तेजेय फावंडेशन स्टोन सीएमान घातला म्हणजे ज्यो ज्यो कामां हे फावंडेशन स्टोन घालून त्यांना हे केल्ली आसात काही कामां चाली लागली आसात काही ती आता ते पॉलिटिकल चेंजीस जाल्ले कारणांनी नवीन आमदार वेगळो जाल्ले कारणान त्याक ती चालना दिलना आनी ती काम सुरू आसात त्या कामाक जर चालना दिली आनी ते प्रोजेक्ट जे आमी त्यांना सँक्शन केल्ले आनी जे सीएमान खूब जे फावंडेशन स्टोन घातले ते जर आमी कंप्लीट केले जाल्यार डिस्ट्रिक्ट ह्या नात्यांनी ज्यो ज्यो फॅसिलिटी जाय त्यो सगळ्यो आमकां थंय अवेलेबल जातल्यो त्यो जातले बेगीन तुम्ही करच्यो अशा विनंती केल्ली आसा आनी बाकीच्यो सायट खंयचे खूब आतां टेम्पररी ऑफिस सुद्धा करपाक
म्युन्सिपालिटी भितर सुद्धा आमची एक बिल्डिंग आसा नवी तातूंत भितर सुद्धा 3rd फ्लोर आणि 4th फ्लोर दोन्ही फ्लोर दिवपाची संमती आमच्या नगरपालिकेन दाखयल्ली आसा जेणे करून टेम्पररी ऑफिसीन शिफ्ट करू शकता आणि बाकीचे परमनंट करपा खातीर जे सायटी आसात त्यो तांकां दाखयल्ल्यो आसा सगळो विचार करून जे कितें जायी एक नवो डिस्ट्रिक्ट म्हणून जाल्यार सगळें ते अवेलेबल आसा हें तांकां कुडचड्याचे जे काय बीजेपीचे सुद्धा कार्यकर्त्यांनी आज प्रेस घेवन डिमांड केलो की तांकां जे हेडक्वॉर्टर्स आहा ते कुडचड्याचे मागीर कशें कुडचडेकर मागता हांव तेंचे बद्दल कांय म्हणना की पण ते भारतीय जनता युवा मोर्चा सदस्य पळय, प्रत्येकाने आपल्या आपल्या भागात येवचो असो प्रत्येकाक दिसता आणि तांकां दिसलो पण हांव तेतून वायट कांयच म्हणना पण प्रत्येकाक दिसता न्ही कित्याक चारय तालुक्यांनी दिसता की आपल्या तालुक्या हेडक्वॉर्टर येवचो असो तेमी जो मागलो म्हणून हांव तुजें कांय वायट म्हणना पूण आमी केपेकारांक कित्याक केप्याच कित्याक उरपा जाय हेचो इतिहास जो आसा तो आमी सांगलो आसा आनी सगळे आमचे जे मेन जे जाणकार लोक आसात जे सिनियर लोक आसात हेमी केपेचो सगळो पयलीं पासून इतिहास सांगला जेणे करून हो केप्याक जावपाक जाय पूण तो तसो डिमांड आयलो बी म्हणून तुम्ही आयज परत आमी धन्यवाद थँक्यू म्हणून आयिल्ले ओके